आगा स्वामी समर्थ मठान गेली 10 वर्सा जाली आगा स्वामी मठान महाप्रसादाचे आयोजन जाता त्यात निमित्तान आज तुम्ही जाणार सगळे की सबंद जगात आदरलेले असा कोरोना ह्या दुयेसान तेका लागून एक विचार येलो सगळ्या भक्तांक की आमचे जितले स्वामी भक्त आसा तांकां थोडो तरी कितें प्रसादाचें आयोजन करपाक आमी सोशल डिस्टन्स दवरून आमी आजचे जे महाप्रसाद जे थोडोसो आमी हे केल्लो आसा ते सोशल डिस्टन्स दवरून आमी हो दिल्लेलो आसा. खरें तर ह्या स्वामी मठाचे भरपूर भक्त आसा, गोंयभर न्हू महाराष्ट्र कर्नाटकान आसा, आनी स्पेशल भक्त हांगा महाप्रसादाक म्हणून स्वामी मठान येता. आयज आमकां स्वामी समर्थाचो आशिर्वाद आसा आनी ह्या शिवोले गांवांत आनी सगळ्या गोंय राज्यांत आमकां हेचो सगळ्यांचेर आशिर्वाद आसा. सो जशें आमच्या निलेश बाबान सांगलें की हांगा आमकां महाप्रसाद आमचो स्टॉप जाता, त्या निमित्तान आमी चिंतलें की आमी सोशल डिस्टन्सींग करुया आनी तो महाप्रसाद आमी असो पार करुया. सो आयज आमकां तशेंच दिसलां की तो जसो आमचो आयचो महाप्रसाद जाला तो सोशल डिस्टन्सींग आमी करून तो पर्याय करता की तसोच आमचो फुडें जातलो. नॅक्स्टूय तशेंच आमी चिंत्ता की तसोय आमचो परत फुडें तसो नॅक्स्ट बेरिस्ताराक अशें चालू उरतलें. सो हेंच म्हजें सांगपाचें आहा की कोणाक जो गरजो लोक आसा तेंच्यांनी हांगा येवचे आनी हेचो लाभ घेवचो. इतलेच म्हाजे दोन शब्द सांगता आनी सोंपय. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रसाद पोलजी पेडणे.